चोडात तेंपान पेटल्या सांजिवांचे फेस्त म्हणून आमी मावड्या आयल्या माथ्यानी कोपेलां घालून उदक ना भायर सरल्या आयच्या दिसा व्हडले आमी नोकूय पावल्या सांजिवांव गुंता मोरे वाट आमकां दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोणाक आसना पियरे तूं इल्लो गेरे फाल्यां कांय मेवना उसली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना सांजिवांव घुमता मोरे वाट आमकां दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोणाक आसना चल रे पियरे तूं इल्लो गेरे फाल्यां कांय मेवना उसली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना जावूय आमी फेस्तां खायल्या वाड्यार बोबाव पडला पोच्या सासू मायन पोवशे सोरो हाडला तीन कोडवाची सान्नां केल्या त्याक दुकर मारला शेजारच्या कुटुंबान पोणूस धाडला सांजिवांव घुमता मोरे वाट आमकां दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोणाक आसना चल रे पियरे तूं इल्लो गेरे फाल्यां कांय मेवना उसली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना सांजिवांव घुमता मोरे वाट आमकां दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोणाक आसना चल रे पियरे तूं इल्लो गेरे फाल्यां कांय मेवना उसली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना वडिलांच्या कायद्या पोरमोणे उदक नाताव बांयचे थोडे गाण फेस्ते आमचे मावडेचे 15 दीस आलचे नुयांगाचे पोरेच आमी पेवचे चल आतां सांजाव कोरया मागीर ते पोवचे सांजिवांव घुमता मोरे वाट आमकां दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोणाक आसना चल रे पियरे तूं इल्लो गेरे फाल्यां कांय मेवना उसली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना सांजिवांव घुमता मोरे वाट आमकां